नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरा विभागावरवी हे आसा दिवचल तालुक्याचे खबरापत्र. बरोवन धाडपी राजेश वझरीकार. वाचपी मानसी वाळवे. दिवचल तालुक्यातल्या साखळी नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष म्हूण दयानंद बोरयेकार हांची निवड जाल्या. आदले उपनगराध्यक्ष आनंद काणेकार हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्या उपरांत रित्या सुवाती खातीर दयानंद बोरयेकार हांचो एकमेव अर्ज आयिल्ल्यान बोरयेकार हांची उपनगराध्यक्ष पदा खातीर बिनविरोध निवड जाली. साखळी मतदारसंघाचे आमदार तशेंच मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांच्या सहकार्यान साखळी पालिकेच्या उदरगती खातीर आपूण यत्न करतलो अशें उपनगराध्यक्ष बोरयेकार हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. केंद्र सरकारा कडल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला जाल्ली GST कपात ही बाजारकारां खातीर तशेंच व्यापारी वर्गा खातीर एक बरी गजाल आसा आनी हे संबंदी जनजागृताय जावप खूब गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. दिवचलच्या साखळी बाजारांत GST कपात तशेंच तांचे व्यापारा खातीर फायदे हे विशीं जनजागृताय करतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिली. साखळी बाजारांत जनजागृताय कार्यावळींत तांणी वांटो घेतलो. हे वेळार नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, उपनगराध्यक्ष दयानंद बोरयेकार आनी साखळी पालिकेचे नगरसेवक नगरसेविका हाजीर आशिल्ले. साखळी पालिका वाठारांतले बाजारपेठेक आदले भांगराळे दीस परत मेळोवन दिवपा खातीर साखळी नगरपालिका बांदिल्ली आसा आनी हे खातीर साखळे पालिकेंतल्या सगळ्या नागरिकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा अशें नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी सांगलां. बाजारपेठेक आयिल्ली अवकळा आनी व्यापाऱ्यांक जावपी लुकसाण हे संबंदीत सिद्धी प्रभू हांणी आपले विचार मांडले. एका वेळार साखळी बाजारपेठ भरभराटीक आयिल्ली, पूण मदल्या काळांत बाजारपेठेक आयिल्ली अवकळा पयस करपा खातीर साखळी नगरपालिकेन खासा येवजण आंखल्या आनी हे खातीर साखळी बाजारांतल्या बाजारकारांनी तशेंच नागरिकांनी सहकार्य करपाक जाय अशें सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें. दिवचल नगरपालिका बाजारांत जावपी चोरयो तशेंच व्यापारी वर्गा मुखार आसपी प्रस्न सुटावे करपा खातीर दिवचल नगरपालिकेच्या वतीन खास उपाय येवजण आंखल्या आनी गरज पडल्यार पुलीस बंदोबस्त वाडोवपाचोय विचार आसा अशी म्हायती दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी दिली. व्यापारी वर्गाक लुकसाण जावपाक लागला हाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर दिवचल नगरपालिकेन पुलीस खात्याच्या पालवान कांय उपाय येवजण आंखल्या अशी म्हायती नगराध्यक्ष नाटेकार हांणी दिली. पंडित जितेंद्र अभिषेकी हांच्या जयंती निमतान तांचे शिष्य पंडित अजित कडकडे हांच्या गायनाची कार्यावळ जाली. रवींद्र भवन साखळी आनी सर्गेस्त रामा अर्जुन पारोडकार ट्रस्ट हांणी ही कार्यावळ घडोवन हाडली. हे कार्यावळींत पंडित अजित कडकडे हांचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं भोवमान जालो. गोमंत विभूषण अजित कडकडे हांणी आपले मैफिलींत नाट्यगीत, अभंग आनी भक्तिगितां सादर केली. देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या जल्मदिसा निमतान दिवचल शारांत भाजप युवा वतीन नशामुक्त भारत कार्यावळीचें आयोजन जालें. हे कार्यावळींत 3000 लोकांनी वांटो घेतलो. भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मय मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, सिद्धार्थ कुंकळकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दिवचल म्हालांत सध्या नवरात्री उत्सवाच्या निमतान वेगवेगळ्या देवळांनी सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळी जातात. दिवचल, मय तशेंच साखळी मतदारसंघांतल्या देवळांनी दीसभर तशेंच रातच्या वेळार धार्मीक सांस्कृतीक कार्यावळी जातात. देवळांनी मखर उत्सव, भजन, कीर्तन, आरत आनी वेगवेगळ्या सर्तींचें आयोजन केलां. ह्यो कार्यावळी दसऱ्या मेरेन चालू उरतल्यो. गोंय सरकाराचे कला आनी संस्कृती खातें तशेंच रवींद्र भवन साखळी हांच्या जोड पालवान युगप्रवर्तक डॉ. हेडगेवार हांच्या जिविताचेर आदारीत भव्य नाट्य आविश्कार साखळीच्या रवींद्र भवनांत सादर जालो. ह्या नाट्यप्रयोगाच्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मय मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, साखळीची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान राजेश वझरीकार हांणी बरोवन धाडिल्ले दिवचल तालुक्याचे खबरापत्र सोंपले. नमस्कार.